Diocese of Mangalore, CODP registered Mangalore, housing project. मुझे नाव स्टेला हांव नित्य फिरगजंत वस्ती करनासा म्हजो बापूय आरवा फिरगजंत वस्ती करनासा म्हज्या बाबाचें घर मस्त पाड आसलें म्हळ्यार फाटल्या 10 वर्सां हांव स्लॅबाचें घर बांदलें आनी 10 वर्सां जालीं म्हणटाना तें बांदतना मस्त दोबडेकाय सगळ्यांची कुमक करून आमी काण घेवन बांदलें. म्हज्या बाबा 4 जाणां चेडवां भुरगीं एकलें सिस्टर जालां आनी आमी तेगा 3 कडेन काजार जावन पयस आसा. म्हजे आवय बापूय दोगांत घरांत आसात. ह्या 10 वर्सां जाल्या उपरांत आमी आमच्या घरा सदांय विजीट करता आसतना म्हाका मस्त बेजार आयभोगली कितें म्हळ्यार त्या घरान पोवता स्विच बोर्ड आसा थंय पोवतालें. आतां कार्य करचें म्हूण समजोना आमच्या इगर्जेन एनाउन्स केल्लें दुबळ्यांक घुमप करूंक CODPंत तुमकां एक स्कीम आसा म्हणून. पूण त्या घडये म्हजे आवय बापूय मिसाक वचून हाडली ती प्रायवंत जाल्ल्यान तांकां ते स्किमाचे विशय कळीत नासली आनी हांव डायरेक्ट म्हज्या विकार बापाय म्हळ्यार आरवाच्या पाद्र्या बाकडेन उलयली आनी ते स्कीम आतां ना पूण CODPक हांव तुका एक लेटर दिता म्हणून लागलो. तशें ताणें लेटर दिलें आनी तें लेटर काडून हांव पाद्र्या बाकडच्यान आयली. पाद्र्या बान म्हळें तुमकां खंडीत कुमक मेळटा म्हणून. त्या दारां म्हजो जीव करून आयलो कित्याक म्हळ्यार म्हज्या आवय बापायच्या घराक एक पाकें वयर हें सिटी कल्चर तसलें एक फेसिलिटी आमकां घर दितात म्हणल्यार एक संतोशान म्हाका जीव आयलो म्हूण येत आनी म्हज्या बाबाक हांवें आपोवन हाडलें हांगा आनी ताणें कुमक करता म्हणून आमकां बसयलें आनी CODP तर्फेन म्हाका कुमक मेळ्ळी. आमकां ल्हान तरी खंयचेय जावं दी आमकां कोणी व्हडलें दिवं शकना पूण ल्हान फुलाची पाकळी दिवन आमकां सहाय करतात म्हणल्यार आमकां मस्त संतोश पळय की न्ही. तशें जाल्या वरवीं तांणी बरें मन दाखोवन आमकां कुमक केल्याक आमी तुका ऋणी जावन आसा आनी दुबळ्यांची घरां तुमी बांदून हाडल्यात आमच्या मनांत तांच्या मागण्यांत तुमी सदांच आसतल्यात म्हणून म्हजे पातयेनी आनी कुमक केल्याक आमकां सर्वांक तुमी आमी तुमकां आभारी जावन आसा आनी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा.